येवकार सगळ्यांक आज आशिल्लो आमचो शिगम्याचो थर्ड आणि लास्ट दीस। आमचो जो शिगमो आसा तो आसता 3 दीस। तर आज आमी सकाळच्या वेळार येता कुडेवाड्या ह्या गांवांत। आणि गायज ही जी आसा ती तुम्ही एकच वेगळी अशी टोपी पयल्ली आसतली, ताका तुरो असो म्हणटात। ज्या वर्सा जो लग्न जाता तो हो तुरो घालतात। आणि मागीर आमी कुडेवाडा गांवांत जाऊन सांजेच्या 4:30 वरांचेर पावता आमच्या गांवांत। तर सगळ्यात पयलीं आमी कांय वेळ शेतान रावतात, त्याच मागीर भायर आमी वता वेळपाच्या घरा फर्स्ट आणि मागीर वता गांवकाराच्या घरा। तर सगळ्यात पयलीं जाता वेळपाच्या घरान आरत आणि मागीर जाता गांवकाराच्या घरान। ते जाले म्हणटकच सगळ्या गांवांच्या लोकांच्या घरान करता आरत। आणि गायज दिस इज ऑल फॉर 3 days शिगमो मिनी व्लॉग। आय होप तुमकां ही सिरीज आवडली आसतली। आवडली जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब